For English language please turn on the subtitles. Bajji ambat या रेसिपी 4 जन पावता। 1 काट बज्जी, 1/4 कप तुरिदाळी, 1 सಣ್ಣ पियाव पಣ್ಣाक, 2 दिग मिरसांगी, 6 गुड मिरसांगी, 2 टीस्पून मीठ, 1 सಣ್ಣ कुडको चिंचाम, 1 हद पियाव, अर्ध वळे नारलो, तुरिदाळी कुಕ್ಕರನ್ घालನು, 4 दकून 5 बिगिल काणु, ಬಜ್ಜಿ ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಕಟ್ಕೊನು, ತಜೋಟುಚಿ ತುರಿದಾಳಿನಿ पियाव घालनु, मसालो, सोयी, सुकी मिरसांगी आनी चिंचाम ल्हान वांटून घेवन इडकोवन घेवया। मीठ घालनु, चंदकून चाळनु, वाटिलेलो मसालो घालून सोडया। एक वेळा रंदे कतकत आयले नंतर पण्णाक 1 टेबल स्पून तेल घालनु, सಣ್ಣ ಸಣ್ಣ पियाव ಕೊಚ್ಚಲ್ कोरनु, पण्णाक दवरया। हद हळदू जल तक्षण पंड काणू रंद्या घालनो धांकून दवरया। आमगेल चॅनल आमची वसरी सबस्क्राईब करयांती, व्हिडिओज पुरा शेअर करयांती आणि लाईक करयांती। Thank you.